हॅलो. हां, येतलो ना ताका धाडून तूं आतां हा. अजय, अजय, यो तेका हे घेवन यो. गव्हर्नमेंट ऑफिसान तेजे येवपाक कितें जाता? अरे, डेप्युटी कलेक्टर वास म्हणून कितें रे? एप्लिकेशन आसा. अरे, तो अपडेट तो ताका खबर आसा. बरें आसा. प्रशासन तुमच्या बाजूला. मग चल चल. प्रशासन तुमच्या दारात खंय गेलें? हय. Please, good evening. Good evening. Good evening. Please, please. Yes, sir. This press or what is the thing? Press. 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 No, nothing. Just, sir, just take the. No, no, let them pay. I've been waiting from Friday. Please, please. Okay. Yes, sir. Yeah. How will you? Yes, sir. Yeah. Okay. शुक्रार दीस तुमकां फोन. No, please. See, you have taken the thing, you have taken the footage and that is it. Like, okay. What is it now? Do you want Let some him kind take of the thing? footage. Because then it becomes. No, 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 because you you are looks like promising. तुम्ही काय प्रॉमिस Please, करता please. No problem. काय सांगिना. That is not. So main कितें आसा? Police not in the police आसा, आसा. That is what, sir. It is not anything live. I have to give permission for it. No, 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 where is the board? But anyway. जाय. Where is the board? You do it. You do it. Do it. No problem. Police जाय मरे. No problem. Police आसा, तुमी रावा, हांगा बसो जाय फाटल्यान बसया. अगर मैं मैं फोन करता लिवा उद्या चालू तू काढून ना. बरं बरं, फाईन. ऑलराईट. खंयच्या रुला अंडर तुमी लायव्ह करना? सांग, come to the point. तुमी पयलीं सांगा म्हाका खंयच्या रुला अंडर लायव्ह करना. First of all, you are saying that तुमकां इंटिमेशन खंय सांगा ऑफिसरान तुमी सांगिल्लें म्हणटा मंडे कितें तुमी म्हणटाले. तुमकां Then I तुमकां लास्ट टायम Saturday. सांगलें, फ्रायडे हांव तुमचे कडेन उलयलो. बरोबर. आयज म्हाका डेप्युटी कलेक्टरान परत उलयलो. Correct. Deputy कलेक्टरान सांगलें म्हाका आयज वचोन सांगचो तुमचें कितें आसा ते डॉक्युमेंट तेंच्यान थोडे रेडी केल्ले आसा ते दिता म्हणटा. कोणी सांगलें? डेप्युटी कलेक्टरान. आमी रेडी केल्लो आसा म्हणटा. थोडे रेडी केल्या म्हणून सांगला, ते थोडे जे आसा ते वचोन कलेक्ट करून. ओके. आनी आतां हांव थंय गेल्लो, तुमचो डेप्युटी टावन प्लॅनर अशोक कुमार थंय ना सकाळच्यान. बरोबर, ओके. फ्रायडे गेल्लो, फ्रायडे तो फूल डे ना, तो पिंडे गेलो म्हणून. फ्रायडे वॉजंट पेंडिंग. सो टुडे आयज खंय गेलो तो? Even I am trying to look at, he is not there in the office. I am just trying to see. तेजो फोन स्विच ऑफ येता. आतां एटेंडन्स कितें तुका लीव घातलें? Of course, he has to apply for leave. No? He has to Since he is not apply in for duty. Leave. He has to. He has to. Since he is not He has in duty, applied for leave, today's leave. I think we'll come to the point about your information. No, no, I will but say but that, tell me first. No. Deputy town प्लॅनराचो म्हाका सांग, आयज लीव लीव घातल्या. He has to apply for leave. There are some. No, he has applied for leave. There is something called casual leave and for. No, but he has applied for leave. And not as of now. No. Resignation दिला. रेजिग्नेशन दिला. Resignation? तेजो तो resignation दिला. आपूण सँडवीच जाला Sorry. दिला. That is, I don't think he is going to that bad time. No, no, no. But tell me, I just want a clarification because Please, I am please, I am coming in your office again and Please, again. please, please, sir. All these police officers from morning. Yes, sir. They are waiting for us. Okay, So, okay, yeah. so tell me only one thing. Yeah, tell me, please. He has applied for leave. He has not applied for Okay. leave, but he has got all the right to apply tomorrow if it is so. Okay, because so there is no he- casual leave which is His, which he has got on right. Friday, show me his Friday's logbook. Yeah. Where he had gone. Friday, I know for sure he was in Pernem. No, but I want the Because he logbook. is You don't. You See, don't have a logbook. I want, you want, I can No, no, understand. you but don't have a logbook. He is officially. I am a legislative member. Fully agreed. I don't I am a think legislative there is member. I am doubt. I don't asking think you there for a is doubt. logbook. Where, from which logbook? Your logbook. When he has gone to Friday. Friday had gone to He Friday, is correct? supposed to be Where he had gone to? That I will have to ask him. No, no. He Where, was in- where exactly he had gone? Have you? Your, It was not in no, no, on Pernem You office, I are can understand. You are chief town planner, Yeah, correct? Of course, very much. So you should know where are your employees. My employee, I know for sure, Friday he was in there. Where is he had gone? Pernem office. Pernem office. One He was the minute, full day in there Pernem was office, correct? But then in between he goes for inspection, etc. No, that's what we want, the log. Am I logbook. supposed to question you this thing or your information? No, I want my information. That's the reason Ah, I no, came. no, Because he is dodging me, and you are also dodging me. I am telling you on your face. There is no I am telling you on your face. I am not. This is a public office. There is no question of dodging anything. We are Then answering- then give me my documents. I listen, that's what I will ask him. He will, he has to give you. Then we He will has to tell you. give. Other also, other day also I told you, no, he has to. I have give you. been waiting from 2 years now. Yeah. I have been waiting from 2 years. Okay, yeah. तुका लास्ट टाइम येवन मेवलो, हेज्या पयलीं तुका कॉल पण सांगलें, सगळें जालें. तुमकां कोणाक प्रेशर घातला म्हाका सांग, There is कोणाक no question, pressure? where is the question of pressure? कोण तुमकां हाडयता? There is no question of pressure or anything. This is a public office and we are working under the rules. तुमचेर कितें तरी प्रेशर आसा, that's the reason you are Absolutely no, sir. denying. Absolutely no. हांव कित्याक येयलो जाल्यार? तुमी सँडवीच जाल्यार? Where is the question of sandwich? आनी कित्याक येयलो? तो कॉल कितें म्हणपाक तुम्ही तुम्ही सांगला These are all my applications. See, तुम्ही तोंड सांगला आणि सांगला. I am here, you are. Okay, आता तू म्हाका सांग. Am I saying like this? Okay, हेजेर म्हाका answer the. Ah, this is also, whatever is missing, okay, this is three, okay. one Date, minute. date तरी पळय. No, I have seen the dates. You see the कित्याक dates. Answer Yeah. दिला सांगा No, then but I will check with him. I told you, and then only because I could speak to you, I said on his behalf I cannot give any commitment. Okay, Going forward. now So you now give I me will the see. I will see that within this week he gives the reply. No, no. Every day you are giving same. Every, now you are asking me to give the commitment. I am telling I am giving commitment No, no, within please. this week. For example, I don't want to this week. राव राव. Today is working day. मग तो Saturday Sunday चालू. ना, ना, म्हाका एक सांग. मग एक सांगा. प्रशासन तुमच्या दारी म्हणटा मरे तुमी. आता तुमकां एप्लिकेबल आसा काय ना? सगळ्याला गव्हर्नमेंट सो प्रशासन तुमच्या दारी आयज आमदार राव, आयज आमदार तुमच्या दारी येयला. People you can take बरोबर राऊंड बरं दिसता, you can take बरं नाईस नाईस. आमदार तुमच्या दारी येयला. बरं सांगा, yeah. हांव आमदार तुमच्या दारी येयला. प्रशासन तुमच्या दारी म्हटल्यार लोकांनी घरा वचपाक जाय. आयज ते घरान वचना आनी आमदार तुमच्या दारी येवन बसून तुमी आमदाराक दिना. दिलं उरलं कितें? दिलं म्हणून काढून दिना म्हणटा date date check date. I have to check it. किती तारीख? 28/11/2022. सी, हे तुम्ही इन्फॉर्मेशन मागितलं आसा. कितले फावटी आयले तुमचे फुडें? What Minister Honorable MLA is asking for the read, past 20 years of approval of all plans approved in the project, villas, apartment, bungalows by owners, builders, developer, investor or any other person, entity, organization throughout this is for past 20 years. This is first question. Second question of Honorable MLA. First are all Goa चाहिले, not all Goa. This is not all Goa. See, first is mentioned, second we are very specific. All the hotel projects approved in San Dandri, constituency for last 30 years. This is the second question. This is very specific. दोन वर्सां जाली आतां. So 30 years are the last one record. Third question, all Goa sub regional approvals, provisional and final NOC with Sanat for last 30 years. आता सर, आता तुम्ही this is not such a voluminous thing. Sir, Give it to me. This is one. No, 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 you don't dodge. I will tell you. No question of It is not dodging. about 30 years. I will show it on media. Show it to me. Show it to me. Show it to me. Show it to me. You have Don't try to dodge. I will read dodging. I will read the Yeah. thing. Yeah, please, please. Check. That is what, yeah. Okay, yeah. So, this is what, hey yeah. Hey J letter आसा पास्ट 20 इयर्स, 28/11/2022 ह्या तारखेक हे लेटर केल्लें. हेंकां सांगला दोन पास्ट 20 इयर्साचे. I am being MLA, म्हाका रायट आसा इन्फॉर्मेशन घेवपाची. हो आतां सांगता, हो सीटीपी सांगता की हो इन्फॉर्मेशन आपणाक केन्ना कितें 30 years, that's ना what it is. 2 years. No, it may be It is 2 years. It it has been last time. But besides- last time, no. Okay. This reply. Last time हांव येयलो, लास्ट टायम हांव तुमच्या ऑफिसान येयलो, you all had asked me 2 months of time. Okay. आयज 2 वर्सां जाली. No, this 2 months of time you are asking. You were there. You were there at that time. You were there at that time, and I asked you how much time it will take. You said 2 months of time. Give us the 2 months of time. I have given you 2 years of time. This 2 years of time. This our officer will give you reply Okay. whatever is So available. this is one. Okay. This is Yes. one. Okay. Yes. So secondly, this Yes. this letter is there. Yeah. Okay. Okay. Yeah. Where is the report of this? This is what no. This special report wanted to know 9 7. Okay, this I am sure this is I am we have forwarded it to you in this office. कोणाक तुमचे कंडक्टर आहा कन्सर्न ऑफिसर आहा. So but whatever is there, why it is not given, if not given, why it is not given, and if it is Who not is the given, then it concerned? Has to be Who is the concerned? Concern officer is this one, Ashok Kumar Jagannath. Ashok All Kumar. this So is- Ashok Kumar ते दिवपाक जाय sir. No, What he is has to the give. project There in is no this question matter? of give us. What is the project in this matter? No. Because he is not ready to give me the No, no, reports. he has to give. He has The to give. Honorable MLA of He has to Anandre give. constituency. That is, Got I it? will see if I He is not ready to give. He is not ready to give and he also not ready to give. No, I don't know why. It is not that he. I don't know No why. question of So saying he is now not ready this to is give. this is one more letter. Yeah. This was made on 2/3. Yeah, okay. March 2023. So Fine. one year past. Okay, right. Okay, one year past. So massive hill cutting and destruction in Yeah. Kurka village. Okay. So why there is no reply? No, of this this is what letter? no. And I'm sure like all these are already replied if I'm not mistaken. I remember somewhere in the assembly also this probably questions have figured. I'm not sure. There was something already different. And all these things probably answered in assembly. Probably not. No, guess what? I I'm have not not quite come sure. over here. I'm not quite sure about survey number, but honorable MLA. Show me the reply. Show me the reply. No, I'm, that is why I'm going to Show me the reply. But तुम्ही सांगता नजरेचे or this is all this. No, no, show me the reply. You have already asked. When the MLA is assembly. coming, you are not give. No, ready there is to no give the question reply. of giving. There is no one denying anything. If not something there on record in the public office, records are there with us, and it is the right of every citizen to know what is there. So I don't think you can be exception to that. Definitely reply will be given to you. For which now I have to ask my Now officer. one year past. No, but see, one year the gala there, but since the officer. No, no, one year past. One within this week only. So No, I will one see year that has it will passed. be. One year is past. I am not talking about what is past. So I am why talking you about reply what will be given. प्रशासन तुमच्या दारी जेन्ना म्हणटा तेन्ना दारान येवपाक तुम्ही दिवपाक जाय न्हू. म्हणटा तशें तुम्ही दिवपाक जाय. कित्याक डिले करता? But this is आनी एक वीक कित्याक ना, आनी एक वीक म्हणून I have to कित्याक आनी एक वीक? I have to talk to प्रशासन खंय गेलें तर? प्रशासन तुम्ही ऑनलायन सगळें करता. डिजिटल इंडिया खंय गेलें digital I have to India? speak. I have to boss. Time bound delivery खंय आसा? आसता, पण time not delivery. Where is the time Now bound this is kind of information over here. I have to ask my officer. So, okay, you are saying, in the need, yeah. you are talking about this 20 years, well, I have some problem. Okay. But what is the problem in this This is matter? what I'm- What is the matter in this matter? What is the problem in this Like matter? you- What is the matter in this matter? All the matters will have a problem. All this matter, you know, I am going to ask my officer why you are not giving. Same, are you, you are like See, how you are telling me. How I many am times I have asking- told you? How many times? No. You tell me, how many We times? How many after times? that, this has gone to officer. but How many times I have came? How Let many me times ask my him, let me ask him why he is not giving. Call him why right he now. not Call him right No, now. there's nothing like, but he is not available. Call him right now. हांव तुका तें सांगता न्हू अवेलेबल तूं विचारतलो तुका No, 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 हांव no, that is what it is. My तुझी responsibility कितें आसा? My responsibility is that to see that it is answered. That's all. And Five and- for answer करना this week, this week. कोण तूं तुका करचें पडलें म्हाका दिवपा पडलें. तें न्हू then surely आतां आन्सर करना answer. तो क्वेश्चन एक्शन घे तेजेर That is what he can't remain absent no throughout. He is answerable. He is heading some public office. He can't just drag us somewhere. nahi. So that is what I'm telling. I will आनी talk एक to ना him. Sir आठ सात आठ लेटर्स All, आसा all, all will be answered. It is my thing. To see that तुम्ही it is- आता एवरी लेटर जी आसा पळय, ही एवरी लेटर आता हे लेटर आसा मामूली Yes, yes, yes. तुम्ही खंयचेच लेटर एक लेटराक रिप्लाय That is करूंक what not a single letter Again, I'm telling you why he is Not not a there. That is what again I'm telling you, See, like why it it is is so your and why it is being a head of this Yes, department, please, it is yes. your responsibility Yes, to look yes. after this matter. Yes. And this Yes. is not any this thing, Yes. anybody is coming over Right. here and asking for the detail. Yeah. Every time I am Yeah. coming, every time I am coming in this office and I am asking for a After detail. that, I You are not giving No, a but single I am detail. sure this is, this must have been answered in assembly also. Probably like it is. Show me the Assembly separate, No, assembly separate. No, no, why it is separate? This- All is- Assembly separate. No, how it is Assembly separate? separate. Not is separate. This- this Assembly- one is separate. Why it is This one is separate? separate. Assembly same information must have been given. Must Must have been. have- Again I am must have saying, been. because I don't know. And that's what I'm saying. Because only one MLA. No, no, no. हांव तुका एक सिंपल, हांव तुका सिंपल सांगता. सांगा. म्हाका एक सांग, तुमकां आतां तुमी दिला म्हणटा न्हू, इतले तुमी आनी म्हणटा मस्ट No. जावं probably must Because whatever it is. Till I see. दाखया मरे. म्हणून म्हणलं. दाखया मरे. आयज हांव त्या दिसा तुमकां सांगलें night I spoke to you. Yeah, of course. You were there. Yeah, very much, yeah. Magistrate was there, deputy collector, SP was there, DYSP was there, PI was there, all the police staff was there, were there Yes. in the office, correct? Yeah. But your deputy town planner was not there. Okay, fine. You were not there. Okay. That time what you had told that I'll inquire, I'll Of course, now now full see, day, today's full I day was said there. within 1 week because You, first you today, said no. Today First full day. Wait, No. wait, wait, wait. Don't try to dodge. No, me. I'm not dodging. You are against in dodging. No, no, dodging. Because you are not dodging. No. From so long, you are not dodging me. I am only talking This about is a thing. this is from last 2 I years. Letters are clearly there. told- Not a single letter has No, been replied. No, no, sir, Why this letter I has not been spoke to you, replied? quoted, I spoke to you personally, I'm not denying anything. And I told you, Monday, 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 Poita, Monday, now you said that he said he will give me 1 week. I said, fine. If there have been officer. I have not told you. No, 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 I, no, no, no. I have Now you are telling some different story. He has spoken. He has spoken to the magistrate. He has, he has, There is a collector statement, not. he has spoken to the deputy collector. He has spoken to the deputy collector. He has not spoken to me. He has not spoken to me. He told me that he will be there in the office on Monday, and I came in the office today. Okay, fine. Okay, but anyway, see, I am collector not photo talking. No, no, not at all. The magistrate- There is no question of anybody buying anything here. तुम्ही सगळे कोण आसा? SP was there. Superintendent of police was there. Deputy superintendent of police was there. PI was there. And all police staff were Well there. and good. So all of us are saying the same thing in that. What? No, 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 no. Monday आमकां इन्फॉर्मेशन दितली म्हण सांगलेलें. Monday, म्हाका Monday, सांग Monday. Simple सांग आतां तुमच्या स्टाफाक सांग हेजी इन्फॉर्मेशन आतां हाडून दी म्हणून म्हाका सांग आता तुमच्या हाडून दिवंक जाय आतां कोण फायली आसतलो मरे तुमच्यो No, no, no. हा? It is not went, no, it is not yet. I will see that it is given to you within 1 week time as you कितें हे चोरपाक पडल्या तुमी चोरपाक पडल्या म्हाका सांग काबार करपाक उठल्या सांगात म्हणटा काबार करपाक उठला नाल्यार कितें जालां तुमचें प्रॉब्लेम कितें जाता सांग म्हाका. Problem there, but I ask my officer. What ask for 2 years you are asking No, your officer please, please, what your please. Officer No, please don't raise the voice in that way. Please, No, please. what your officer? Let- I should raise the voice. No, no, no. Why, no, why your It is officers not- are not doing I am- anything? I'm- Why your officers are not working? Why you are not taking No, action on no, your no, officers? no, officers If, is working. if your officers are not Please, doing work, please, why please, you are not taking Please, action sir, on I'm your telling you. officers? Please, sir, I'm telling you. No, no, why you are not taking action on your officers? I'm, see, again, I have been waiting no. for so long. So you're waiting and Get this information. And my officer has told you that it will be given within 1 week. When? When that he will be there in the office on Monday. Deputy collector has assured me that he will be coming on Monday. So call We घेतला, brought deputy collector has issued something like for which I am not aware. हा. So you are telling, quoting me some different person all the time and telling the right person will answer it. शुक्राने What is this? I can, I can, म्हाका सांग. Listen, no, no. ना म्हाका एक सांग. प्रॉब्लेम कितें आसा? ना प्रॉब्लेम कितें आसा? Problem, there- कोणाची no low problem. Low property कोणाची आनी No. कोणाची डिमींग आसा हितून? Why I'm telling you? तुमची कितें प्रॉब्लेम आसा तुमकां कितें आसा हितून There is no फायदो आसा problem. तुमकां No, no, no. आनी तुमकां कितें फायदो आसा जाल्यार तूं दवरिता आसतलें आनी कांय ना It is not. That is the matter that the reason you are No, holding it is this not said. It is not that is the reason It cannot be the this reason. Is the It cannot be reason No. This is the reason that's the reason you are holding it That may be your version, but you I'm- don't want to I'm give fully this saying no. You don't want to give this It will be your You all don't want to give I this will have information. to check. I You all will don't have want to to give the information to the MLA, correct? Nobody has said no. You all don't want to No, give the not at all. correct? Only I am Correct. saying, You all on don't record want that I to- am saying it has to be given. Where You it are has to be given? You are Where it has to be not given? put what in What- front. I'm clearly where it saying has to be given? I said within 1 week I have to talk. When? This week, So, no, this so, week, no. so within 1 week. So, what is the- तो सात दीस ना जाल्यार मागीर कितें मागीर ऑप्शन कितें? ते मागीर money, मागीर तो bill जालें, I have not been now. Yeah, okay, yeah. So for that, let him give. No, if only say no, otherwise he say no, sorry, I can't give. That is the thing. That is the next step. No, then is the next step. No. So let us not go to the what if not, etc. Let the No, things no, happen. No, listen, yeah. we have Yeah, but then what I have told you, no, like I am. Give me the proper date, okay? You are saying no, okay? That's what I It will take time. How much time? 1 week's time. One Give me a proper date. Proper date. Proper date. What is this? Friday is now 23rd. What? 23rd. 23rd. By Friday, definitely, well, I'll see that some answer goes to you. Whatever proper way to, or whatever your question on this is. All these letters. It has to be answered here. Now Give me we in have got writing. to know. Give me in writing. I have told you, and yeah, unless there are some bogus camera, etc., they can wiped, etc. No, no, no. Give me in writing. This that is you will here. reply. No, there is nothing Just like that. Give me a I have, in I have to writing that speak you to my will officer. reply. I have to speak to my Who is the officer. officer? So, Ashok Kumar will अरे बाबा See, ते ते ओय तो सांगता तूं तूं सांगता तो तो सांगता ना, तूं कितें हांव एकूच बाबा? सांग- हांव एकूच सांगता तो म्हणून कोण अशोक कुमार तो अशोक कुमार सांगता तुका विचारपा जाय तूं सांगता तेका विचारपा नाही, जाय अशोक तेका कुमार लोकांच्या घालून घालून आमकां No नाचयता. problem, no problem. तूं म्हाका सांग न्हू बाबा, तूं म्हाका रिटर्न दी letter Nothing like that. Letter Sorry, पळय लेटर लेटर मेन्शन कर, I am reference not number घाल giving any- आनी तूं सांग, I will give a written reply on by Your people are Friday. here, they are your camera, unless you try to interfere with and make. Camera No. आता कॅमेराचेर कोण कोण म्हणटा, आपण बीजेपी नाल्ला, काँग्रेसीन केल्लें, काँग्रेसीचे बीजेपी, हे चालूच आसा. तूं कॅमेराचेर म्हाका सांगता, तूं म्हाका लेटर बरोवन दी. Since you believe in You give me, you give me I a am not giving. written Unless I reply. speak You to- give me a written I reply have that I will give a I have to- entire I details have on to Friday. speak to my officer and I will definitely. Speak to your officer. Where is your officer now? But इतलें जर आयकलां की तुजो बाबडे. Officer खंय आसा? If that officer not is, some other officer will give you. But Which officer? Answer? Give me the officer. If like तूं म्हणटा ते तो officer दुसरो ऑफिसराचें नांव दी म्हाका. ऑफिसराचें नांव दी म्हाका. Right No, no. Deputy commissioner of Tiswadi officer will I see that Ashok Kumar. Ashok Kumar ना. घाल तो ना. Whereas whoever is in his absence, whoever will be Who is- who if has in his been- absence, that will be better to my आमचे लिव्हर असेल दुसरं कोणी तरी अपॉइंट करतले आमी, they can looking after charges. So that officer is म्हाका तूं रिटर्न दी, म्हाका तूं रिटर्न दी की बाबा आपूण ऑन फ्रायडे दिता म्हणून. Sorry. Yes, therefore, I will give you because I told you I have to see why he is not giving. There could be some reason whether files are not with him or it is whatever it is or for court mandate is given, whatever it is. You will go through it, but that's why you can. I am telling you. तितके म्हणल्यार, तितके म्हणल्यार सोंपना जातलें. Ah, no, it- काबार जातलो. No, no. तुम्ही फॉरेस्ट लँड आसा तो कन्वर्ट करता आनी तो सेटलमेंट. No, no, no. तुम्ही नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा तो हे करता आनी तो सेटलमेंट घालता. नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा तो कट करता. You have- ना, हांव दाखयता तुका, तूं येता म्हाज्या वांगडा. No, sorry. हांव दाखयता तुका. काम चालू आहे. Sorry, sorry. आम्ही फायली हाडला. काम दाखयता, फायली आसा. This may be from your side, I know. This is your file. This is your file. RTI Or information. which you have given me. But anyway. This I one, can- here, I here, can- here, No, here, you- here, here, here. No, this from. This is this is from Okay, this Explain is. the Discrepancy, No, no. Letter is I will say right now we are talking about the issue of your thing and which I. What? No, no, this is also issue. This This is also issue. Sorry. पाच जुनाक लेटर केले, डिस्क्रिपन्सीज प्लॅन. Okay. दलाल म्हणून कोण तर बिल्डर Okay. हा टेक्निकल क्लिअरन्स दिला, टेक्निकल क्लिअरन्स सगळे Okay. Discrepancies हा रिजनल Okay. Plan violation सगळे तुमकांय मायक केला, तेकाय मायक केला. Alright, alright. म्हाका अजून रिप्लाय येवंक ना. रिप्लाय केला म्हणटा ते, मग म्हाका आन्सर येवंक रिप्लाय येवंक ना. ना, येवंक ना, म्हाका येवंक ना. 5 जून Okay, जाली. fine, okay. 5 जून So then you could have kept the reply. ना, You will 5 जून definitely जावना give the copy बरं, आमी again. RTI मारली, आरटीआय मारली हे पळय. Okay. परत आनी 29 जानेवारीक केली. Okay, okay. yes. Now the builder himself is saying that whatever documents I have given is wrong म्हण पयली. Misrepresentation, plan wrong, plan दिला सगळं, सगळं व्हायलेशन आहा, रोड सारको ना, 6 मिटर रोड ना, रिमेंडरम केला आनी काम चालू आहा. तर हेजेर कितें करपाचें? दिवकरान पयर सांगला म्हाका, हेजेर आमी मिसरिप्रेझेंटेशन जाता म्हणून सांगला, आपूण रोखडो शोकॉज नोटीस काडटा म्हणून. सो हेजेर कितें आहा तुमचें मत, सांग. Again, Divkara quote करतो. Divkar will have to talk to his officer or हा. Bhadkanjan is representation wrong दिला. मग त्या Definitely काम चालूच उरलो न्ही. Is not that. हा. Suppose ते दिसा दिवकर आसलो, ते दिसा दिवकराक सांगलें, why Divkar is not taking action? Suppose, listen, suppose in case somebody is so they tell him, Ah. once it is withdrawn, whatever is, suppose if they approved wrongly, this Ah. somebody rendition, Ah. the action then it is. ना, दिवकर एक्शन कित्याक घेयना? ते दिसा आसलो दिवकर, दिवकराक दाखयला, दिवकर एक्शन घेयना. तुम्ही एक्शन घेता दिवकराचेर? तुम्ही दिवकराचेर एक्शन घेता ना? तुम्ही घेयना मरे. तुमचें कितें सेटिंग आसा हितून? For which Divkar. तुमचें कितें सेटिंग आसा? तुमचें कितें सेटिंग आसा हितून? दिवकर सेटिंग आसा? See, setting ना, meeting. आसा आसा म्हणून एक्शन घेयना तुम्ही. आसा म्हणून तुम्ही एक्शन घेयना. Not, they are not. आसा म्हणून तुम्ही एक्शन घेयना. काम चालू आसा तुमचें. मागीर गोवा म्हणजे बाबा, फुटेज बरें. अरे तू आमदार 15 वर्सां तू Not that. हा, हांगा बसता. ते कोणाक दिसत की तू एक्शन Nobody said that. Professional मनीस तुका कंप्लेंट करता, एक डिसन्सी ना रिप्लाय करपाक. तूं तुमी कित्याक करूंक ना? तुमी कित्याक करूंक ना? तुमी प्लॅन प्लॅन रोड सारको ना, ओपन स्पेसीन घरां आसा, रॉंग एफिडेविट, सगळें ग्रामसभा. I am not saying, owner is saying. Goyal ji, hello, good evening. Good evening. मैं आपके टीसीपी डिपार्टमेंट में हूँ अभी और मेरे साथ सीटीपी बैठे हैं. हेलो, एमएलए वीरेश बोलते हैं. मैं अभी आपके टीसीपी डिपार्टमेंट में हूँ और मेरे सामने आपके जो सीटीपी है वो बैठे हैं, राजेश. अभी क्या हो रहा है, मैंने 2 साल से एप्लीकेशन दिया था, लेटर्स किया था, थोड़ा इन्फॉर्मेशन चाहिए बोल के, लेकिन अभी तक मेरे को एक भी रिप्लाई नहीं आया. मेरा टोटल 8-9 एप्लीकेशन थे. लेटर्स किया है, ओके. और ये बोल रहे हैं कि डेप्यूटी टाउन प्लानर से लेना चाहिए. अभी डेप्यूटी टाउन प्लानर से फ्राइडे में गया, उधर बैठा, उधर पूरा दिन भर बैठा उधर. डेप्यूटी टाउन प्लानर का आता पता लापता. सेम अभी आज भी आया उधर, आज भी वो नहीं डेप्यूटी टाउन प्लानर. ऐसा एडमिनिस्ट्रेशन कुछ नहीं कर सकता. वो बोल रहे हैं एक वीक, एक वीक चाहिए बोलते हैं. अभी 2 साल के एप्लीकेशन सेम है, 2 साल के. मतलब हमने हमने क्या करना है अभी? हाँ, मैं अभी क्या करने का अभी? I don't know why. तो इसमें क्या घोटाला है क्या, मेरे को पता नहीं, लेकिन मेरी मतदार संघ का है पूरा इन्फॉर्मेशन, वही नहीं दे रहे. ये तो कहे ना, एक वीक में reject not telling. Give me in writing. They are not giving me in तो writing. इतना बोल रहे थे, ये भी बोलो ना सीएम साहब को कि वो बोल रहे हैं कि एक हफ्ते में दिया रहे करके. कलेक्टर ने बोला है ना, आज रेडी है करके, इसलिए हम लोग आए हैं. नहीं, सिर्फ टेलिंग now अभी. हाँ गोयल जी, अभी क्या करने का? मतलब मेरे को ये इन्फॉर्मेशन मिलेगा या नहीं? हाँ हाँ, आप उनसे पूछो. वो बोल रहे अभी कि वो फ्राइडे को देंगे. वो मतलब वो लिख के कुछ नहीं दे रहे मेरे को. क्योंकि अभी मैं बहुत बार इस ऑफिस में आके गया हूँ. ऑलमोस्ट मेरे हिसाब से 10 बार तो आके गया, ये ऑफिस और दूसरा आपका ऑफिस तिसवाड़ी का. ठीक आहे, ठीक. तुम्ही आता रिटर्न दिवपा रेडी ना? सांगितलं सर की morning I have to speak to the officer, then give whatever it's somewhere we have to trust मारपा किंवा समवेअर. तुमच्या कितें म्हण म्हाका एक सांग, कितें ट्रस्ट? हासपाक येता म्हाका. आता आमी मॅटर खरें सांगता, हासपाक येता म्हाका. खरें सांगता, तुमच्या कडेन ट्रस्ट दवरपाचो ना, लायकीचेच ना ट्रस्ट दवरपाचो. तुम्ही एक रिप्लाय दिना, एक रिप्लाय दिना तुमी आनी ट्रस्ट आनी कितें उलयता तुमी? तुजेर ट्रस्ट दवरून म्हाका एकूच सांग, एकूच सांग. हांव एक कितें जाता कशें तुमच्या ऑफिसान, तें ऑफिस कितें जालें आसलें? करेक्ट, हांव मॅथ्यू बसतालो, तूं थंय बसतालो. तुवें म्हाका कितें सांगलेलें की एका 2 म्हयन्यांचो टायम दी आपणाक, आपूण रिप्लाय दिता. ते एका एक लेटराचेर सांगलें. बाकीची जी लेटर आसा ती I give it within a week's time म्हणून सांगलें तुवें. सेम तेन्ना सांगलें तुवें. हांव रिमायंड करता, no, I reminding, हांव reminding, within week's time I give it to you म्हणून सांगलें. That time, at that time you told me. आता तेका जालें ऑलमोस्ट वर्स, एक वर्स जालें. बरोबर. सो एक वर्स जालें आनी तरी पूण तुमी आतां येना. तेजे नंतर हांवें तुमचो हो जो आसा डेप्युटी टावन प्लॅनर अशोक कुमाराक परत आतां 3 म्हयन्या पयलीं परत फोन मारून सांगलें. स्टाफाक म्हाज्या धाडलें. तो म्हणलो, I will keep it ready, I send it in your office. पळय, इन your office म्हणलो, you send your staff म्हणलो. पयलू हांवें म्हाज्या स्टाफाक, नो, हांवें स्टाफाक धाडलो. पळय, म्हाका हांवें स्टाफाक धाडलो, म्हाज्या कॉल केलो तेका परत. तेका सांगलें, तो येयलो, ताणें त्या स्टाफाक सांगलें, आपूण ऑफिसान धाडटा इन्फॉर्मेशन. आतां कितले 3 म्हयने जाले. हा, यो officer deputy town planner Ashok Kumar told, okay, this is आता 3 म्हयने. तुम्ही प्रत्येक जाण, तूं एक सांगता, तो एक सांगता, परत तुमचे जे स्टाफ आसा ते एक सांगता, सगळे एक एक सांगता, डॉज करता. म्हणजे आनी कितें उरला? Different version. Different version. पयलू म्हणजे तुमकां पळय, आतां तुमी एडमिनिस्ट्रेशन चलयता, कसलें एडमिनिस्ट्रेशन आतां? कसलें डिपार्टमेंट चलता? कशें चलता? Grievance. I am having a grievance. Everyone is having a grievance. तुम्ही अशें करता तुम्ही. अरे, व्हडले व्हडले कोण बिल्डर आसा, तांकां जाय तशें काडून दिता म्हणून गव्हर्मेंट तांकां डायरेक्ट परमिशन दिता. तुम्ही प्रिन्सिपलाक कशें परमिशन दिलें? जेन्ना तेजेर स्टे ऑर्डर हाडलेले, प्रिन्सिपलाक कशें परमिशन दिलें, सांग म्हाका. आजोसीम, आजोसीम मंडूर पंचायतीन मिनिस्टरान म्हाका एश्युरन्स दिलें on the floor of house, in the assembly, 500 CR scam आसा म्हणून सांगलेलें. I आनी will तितून not तुमी comment anything तुम्ही which is कशें- given by my honorable MLA in the floor of the house. It will be I Honorable Minister, not I MLA. will not comment. Honorable anything. DCP Minister has given assurance on the floor of house I will not that comment there will be a stay order Whatever is on that the floor of project. the house, But now you all have revoked. Now there is- Now you all have revoked. Now- So how you all have revoked? So I want a written reply. That letter is also परत दोन तारखेर जाय आमी. ना, तेच सांगतो तुमकां. तुम्ही सांगितलं ना, तुम्ही सांगपाक ready ना. लेटरान दिता म्हणून. बाय फ्रायडे सांगले तुमकां परत आतां, which you told also. परत आमी परत again we are starting entire conversation all over. Friday, Friday, Friday. तांकां सगळें तेंच्यांनी बांदून तेंचे चार चार म्हणजे पांच पांच. फ्रायडे खंयची डेट म्हणून तुका डेटूय सांगली दीस फ्रायडे म्हणून 23rd by that time. तुम्ही रिटर्न दिवपाक रेडी ना मरे. I will not. अजून बरं तुम्ही एकूच कांयच दिवंक ना मरे. म्हणून सांगली कितें आसा एका बरोबर. Give me the reply that yes. तुम्ही ना, आता म्हाका रिप्लाय दी की बाबा, आमी सगळें कितें आसा तुजें तें आमी बाय फ्रायडे म्हटल्यार आमी दिता. ओके, हांव तुका दिता एक वीक टायम. सांगिल्लें ऑलरेडी, पूण right and the return the, sorry, nothing of that. आतां कशें कळटलें मागीर तूं फ्रायडे हांव परत येयलो, हांव बेकार पडला एवरी टायम येवपाक. ना, हांव बेकार पडला every time I run you office for this application. I will have to tell my officer nothing doing, like okay, mutual साडीला आसा, now see that it is answered म्हणून every coming time and offer etcetera and that has to be. हांव बेकार पडला, म्हाका काम ना. Nobody has said. हांव हांव घरा बसता सुशेगाद. Nobody has said that. Nobody has said येता that. तुमच्या फुडें इन्फॉर्मेशन कशें दिसता तुमकां? तुमकां तुमकां कशें दिसता? तुमकां दिसता not feeling न्हू. सो तुमी कित्याक त्रास करता? तुमी तुमी म्हाका त्रास कित्याक करता? तुम्ही म्हाका त्रास कित्याक करता? म्हाका त्रास कित्याक करता? कित्याक त्रास करता? त्रास तूं म्हाका हे म्हाजो टायम वेस्ट जाता. कितलो टायम एक एप्लिकेशन तुमी रिटर्न करून धाडलेलें ताका. ना, I agree that is what I will ask in my officer, बाबा कित्याक घडटलें काय म्हणून. So whatever is there wrong or right, it has तुमी आतां रिटर्न दिवपाक रेडी ना. रिटर्न तो दितलो न्ही, that I am telling, no, he will be writing. हांव कितें सांगता तुमकां, आतां ही एप्लिकेशन आसा. Okay, fine. He will give a reply by Friday. You give me a return. Which I will be telling him, it has nothing to do, it has to be given on the Friday. You are telling me last time also you had No, but told the same. Now we, Last time also you had told me the same thing. Now, आता तुम्ही इतले केल्ले आसा, इतले रात्री म्हणून इतके आसा, आयज म्हणून हांगा सांगिल्लें आसा, it is here म्हणजे लास्ट टायम म्हाका कॅमेरा बी कोण लायतले, आतां it is there there on record म्हणटकीर, so that is okay sir. Anything else? Friday morning I will come in the office. In your office I will come. It is not here, you have to go to that office and If he is not, if he is not, परत if ना, ना, तो ना जाल्यार. तो ना जाल्यार मागीर पळया कितें जाता. तो म्हाका सांग ना जाल्यार हांव तुजे फुडें जातलो. फाल्यां हांवूच वचपाक जाय न्ही, फ्रायडे पर्यंत हांव पयलीं उरपाक जाय, पण हांवूच ना जाल्यार फ्रायडे पर्यंत तूं खंय वतलो? हांव मरपाक शकता, बरें सगळें काय जावपा ना? ना, ना, काय जावपा तुम्ही ना. मारताय. ना, पण म्हणटा, ह्या कामाक फाल्यां नाही जाल्यार तो आयज ना, तो मंडे आसा, तो मंडे ना. फाल्यां वचून म्हणजे गॅरंटी. तो मंडे, तो ना जाल्यार मंडे दुसरो आसा. कोण दितलो? तो ना जाल्यार दुसरो कोण दितलो? ना, ना, कोण दितलो? हा, तो ना तुकडेच जाय, हा. आमी हांगाच न्हय. हांगाच बसतले आमी. यो रे. Yes, okay. यो. Thank you. ठीक आहे सर, गुड नाईट. हांगा बायट, हांगा बायट, हांगा हांगा बायट. नाका, हांगा नाका, तो एक रिकॉर्डिंग कर. हॅलो. आता आमी सीटीपी मेळपाक गेल्ले, chief town planner Rajesh Naik. आनी हांसपाची गजाल म्हणजे जो सीटीपी आसा तो डेप्युटी टावन प्लॅनराचेर घातला आनी त्या दिसा आमी डेप्युटी टावन प्लॅनरा कडेन गेल्ले, डेप्युटी टावन प्लॅनर सीटीपीचेर घातला. आतां अशोक कुमार जो डेप्युटी टावन प्लॅनर आसा, फ्रायडेय नासलो, आयज मंडे आसा, मंडेय ना. आनी जेन्ना आमकां तेंच्या ऑफिसान सांगलें की तुमी सीटीपी कडेन विचारा म्हणून, आतां सीटीपीक आमी विचारपाक गेल्ले तुमचो डेप्युटी टावन प्लॅनर आसा तरी खंय, कित्याक त्या दिसा ताणें एक हें सांगलें, विधान केल्लें की आपूण रिजायन जाता म्हणून. आनी आयज हो सीटीपी सांगता आपणाकूच खबर ना म्हणून तो खंय आसा. आरे, एडमिनिस्ट्रेशन जें चलता आयज गव्हर्मेंट ऑफिसांत चलता कशी हें तांकांय खबर ना काय कितें, कित्याक तो एक रिस्पॉन्सिबल पोस्ट होल्ड करता, एक रिस्पॉन्सिबल चेअरार बसलेलो आसा सीटीपी. मात तो आयज सांगता की आपणाक आपणाचो डेप्युटी टावन प्लॅनर तिसवाडीचो, म्हणल्यार हे तिसवाडीन कितें काबार जाता, तिसवाडी कशें सोंपता, तो खंय आसा तोच खबर ना. जेन्ना हांवें ताका फोन मारपाक ट्राय केलो ताजो फोन स्विच ऑफ येतालो. जेन्ना ताका विचारलें ताका आपणाक खबर ना, ताका विचारलें लीव घातलें, तेणें लीव घातलें म्हणून खबर ना. अरे ऑफिसर लीव घातल्या काय ना तीय खबर ना. आनी जेन्ना ऑफिसराचेर, आतां एक ऑफिसर आसा, तो ऑफिसर ना आनी दुसरो कोणाक पावर दिल्लो आसा तेंय ताका खबर ना. सुशेगाद आसा, तो म्हणटा कितें आपणाक खबर ना, I have to discuss with him, I have to discuss with him. आतां त्या दिसा म्हणल्यार जेन्ना फ्रायडे आमी येयल्ले, जे टीसीपीच्या ऑफिसान येयल्ले आनी टीसीपीच्या थंय बसले, आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघ तशेंच चिंबलाचे जे मॅटर्स आसा ते घेवन आमी गेल्ले आनी थंय आमी बसोन रावले, कारण तो येतलो म्हणून एक आस दवरून ती येतलो म्हणून. मात तो रातचो 2 वाजून येवना, ऑफिसान येयल्लोच ना. आनी तेन्ना आमी डेप्युटी कलेक्टरान आमकां एक एश्युरन्स दिल्लें, तेणें सांगलें की तेणें सांगलां म्हणून की आयज तुमी येया सांजे वेळार आनी कितें तुमचे कितें रिप्लाय आसा ते थोडे कितें रेडी केल्ले आसा आनी त्यो तुमकां दिता म्हणून. आतां थोडे रिप्लाय रेडी केला म्हणून बरें म्हटलें आमी आनी ते करून आमी येयले. आतां सांजे वेळार आमी जेन्ना येयले ह्या ऑफिसान येयले, डेप्युटी टावन प्लॅनराच्या ऑफिसान येयले, त्या थंय पळयत जाल्यार तो तेजी चेर खाली. आतां तांकां समज व्हडले व्हडले बिल्डरांच्यो सायनी मारपाक जाय न्हू, ते धांवन येता. आनी हांवूय सांगता, फ्रायडेच्या दिसा आनी आयच्या दिसा मंडेच्या दिसा हेंच्यांनी कितें कितें घातलां पळय तेंय आमी विचारतले, तेंय काडटले. सायनी मारल्या कोणाच्यो, पेपर वर्क केला कोणाच्यो, त्या घरा बसोनूय करूं शकता. ते म्हणटा आतां सीटीपी म्हणटा आपणा कडेन डिटेल ना. म्हणल्यार प्रशासन तुमच्या दारी हो सरकाराचो जो मोहीम आसा, जो स्लोगन आसा, आयज खंय गेली ती प्रशासन तुमच्या दारी? हांगात हांगात ना प्रशासन, ऑफिसांनीच ना, गव्हर्मेंट ऑफिसान, टीसीपीच्या ऑफिसानूच ना प्रशासन. आतां हो सीटीपी आतां सांगता आपणाकूच खबर ना तो खंय आसा तो. अरे येदो व्हडलो ऑफिसर खंय आसा? गुमनाम हे कोई असो ऑफिसर जाला, तो खंय गुमनाम जाला, कित्याक लागून गुमनाम जाला ते कोण जाल्यार पुलीस कंप्लेन, पुलीस आसा, पीआय आसा, डीवायएसपी येयल्लो पयर, एसपी येयल्लो, तुमचो ऑफिसर खंय सोडलो, ताचो फोन स्विच ऑफ आसा, कितें जाला हेजेर घाला ना तुमी. तुमकां काय रिपोर्ट करिना ऑफिसर, तो ना लीव घालूंक ना तेणें ऑफिसरान, सो आसा खंय फुडें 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 दुकलीच आसा. आतां लोकांक कशें करता तशें आयज आमदारांकूय करता. आतां जेन्ना आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघाचे जे आमचे इश्यूज जे आसा, जे इतले आसा ते 2 वर्सांचे पेंडींग उरल्या. आतां 2 वर्सांची जी लॅटर आसा, डिफरंट लॅटर्स आसा, ती पेंडींग उरल्या. आनी जी सेलिंग ऑफ लँड म्हणल्यार जागे कशे काबार करपाचे हो जो टीसीपी डिपार्टमेंट आसा हो रिस्पॉन्सिबल आसा. कारण प्रत्येक वेळा जेन्ना जेन्ना आमी तांकां सांगता तेन्ना तेन्ना हे नाका कितें कितें सांगता, नाटकां सांगता. आतां मिनिस्टर व्हडले व्हडले सांगतालो, मिनिस्टर एश्युरन्स दिले ते पासून ताका याद ना आनी तो त्या कॅबिनान बसलो भितर वचोन. एसेंब्लीच्या टायमार होच सीटीपी भितर बसलो कॅबिनान आनी तो ताका चिटी मारून तो दिता भितर ह्या मिनिस्टराक आनी तो म्हणटा एमएलए म्हणून, ताकाच खबर ना तो मिनिस्टर आसा काय टीसीपी एमएलए आसा. सो जो मिनिस्टरान तेणें बरोवन दिल्लें आनी जे मिनिस्टरान एश्युरन्स दिल्लें विश्वजीत राण्यान की आपूण एक प्रोजेक्ट जो आसा ताका शोकॉज हाडटलो, स्टे ऑर्डर हाडटलो आनी मागीर तो बंद करतलो, तेच तो फॉरेस्ट लँडार आसा. आनी आयज त्याच प्रोजेक्टार हेंच्यांनी रिवोकेशन ऑर्डर काडल्या आनी ताका जाय तशें काम करपाक दिलां. आनी हे ल्हवू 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 हे असले जे प्रोजेक्ट आसा ताका ल्हवू ल्हवू टायम दिता, एक 10 दीस दिता, 15 दीस दिता, 20 दीस दिता, अशें करून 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 तुमी काबार करा, गोंय तुमी सोंपया आनी गोंयकारांक तुमी सोंपया. आतां हो सीटीपीन आमकां आयज परत एश्युरन्स दिला आनी तो म्हणटा रिटर्न एश्युरन्स दिवपाक रेडी ना तो. आयज परत एक एश्युरन्स दिला की 23 तारखेक जे जे तुजी सगळी हें आसा लॅटर्स आसा म्हणल्यार 1 विकाचो टायम दी आपणाक, आपूण जे जे हें आसा एप्लिकेशन आसा ताका रिप्लाय दितलो 23 तारखेक. आतां जेन्ना आमी रिटर्न मागले तेजे कडेन तो रिटर्न दिवपाक रेडी ना, म्हणल्यार आयज तितूनय फोटींग म्हणा, म्हणल्यार ते तितूनय ताका हें जाता की आपूण रिटर्न दिना आपणाक ना. जो आमी हांवें ऑलरेडी चीफ सेक्रेटरी जो सेक्रेटरी लागता टीसीपी डिपार्टमेंटाक पियुष गोयल हांकां सॉरी पुनीत गोयल, पुनीत गोयलाकूय कॉल करून सांगलेलें आसा. कारण जे एडमिनिस्ट्रेशन चलोवपाचें आसता तें एंटायर एडमिनिस्ट्रेशन तेंच्या अंडर आसता आनी आयज एडमिनिस्ट्रेशन कशें चलता हें आमी तरी अक्षरशः दोळ्यांनी पळयल्लें आसा आमचे, आनी हांगा जितले लोक जमल्या पळय तेंच्यांनी पळयल्लें आसा कशें एडमिनिस्ट्रेशन चलता तें. ही बेश्टी धोरणां घेतली, व्हिडिओ काडले, रिल्स काडले म्हणून हें प्रशासन चलना. हें प्रशासन फोटींग प्रशासन फोटींगपणां करपाक लागलेलें आसा. हांगा प्रशासनान सीएमानूय लक्ष दवरपाक जाय की हांगा ह्या टीसीपी डिपार्टमेंटान चल्लां कितें, हे ऑफिसर वयता खंय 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 धांवता, खंयच्या हितून आसता ते, कित्याक हांगा तरी ऑफिसांनी आसत ना. हे ऑफिसर खंय कोणा कडेन रावल्ले आसा, खंय वचून हे केल्ले आसा ते कोणाक खबर ना. लॉग बूक ना तेंचे कडेन, लॉग बुकाचेर बाबा खंय पावल्ले आसा, खंय इन्स्पेक्शनाक गेल्या, कितें केलां हें कांयच खबर ना. आनी असलें प्रशासन चल्लां आनी प्रशासन तुमच्या दारी, प्रशासन तुमच्या घरी. आनी हे खूब कितें कितें धोरणां जी आसा ही फोटींग धोरणां आसा बीजेपी सरकाराची आनी ही फोटींगपणां ही आयज क्लियर कट एक्सपोज जाल्ली आसा. आनी जो सीटीपी आसा, सीटीपीन आपल्या तोंडान एक्सपोज केल्ली आसा. आनी हेकाच लागून तुमी आयज पळयला गोंयांत कशी डिस्ट्रक्शन चालू आसा, गोंय कशें काबार जाता, गोंयकारांचो जो हक्क आसा तो गोंयकारांक मेळना, जागे कशे काबार जाता, हो सामको रिस्पॉन्सिबल हो टीसीपी डिपार्टमेंट आसा, टीसीपी ऑफिसर आसा, टीसीपी मिनिस्टर आसा. कारण हेंच्यांनी जेन्ना गोंय राखपाक जाय आसलें आनी गोंय गोंयाक लागून एक ना आनी प्रोटेक्शन हाडपाचें सोडून दिलें. म्हणल्यार कितें आसा तेंय काडून घेतात. 39A आनी 39Aच्या अंडर तेंच्यांनी चेंज ऑफ झोन, म्हटल्यार खंयचीय जी जागा आसा ती आमी चेंज करपाक शकता आनी जाय तसो ताका पेंट मारून तुमी विका, तुमी थोपया, बिल्डिंगो मारा, व्हडलें स्ट्रक्चर मारा, काबार करा. म्हटल्यार गोंयचे जे दोंगर, शेतां, भाटां सगळे आसा हे काबार, ऑर्चर्ड लँड आसा हे काबार करपाचे, न्हंयो काबार करपाचे. म्हटल्यार अशें जे एमेंडमेंट 39A हे एमेंडमेंट हाडले आनी ते विधानसभेन गेले, ते हेका पास जाले. आनी जेन्ना आमी विरोध केलो तेन्ना आमकां पासून भायर उडयले. म्हटल्यार असो जो बीजेपीचो सरकार आसा, हुकुमशाहीचो सरकार जाल्लो आसा, सालाजार रूल जाल्लो आसा. आनी ह्या सालाजार रुलाक आयज खंय ना खंय धडो शिकोवपाची गरज आसा. आनी प्रत्येक गोंयकारां कडेन उलो मारता की हेंकां तरी आयज धडो शिकोवंकूच जाय, नाजाल्यार हे गोंय काबार करतले. आयज हे हांगा बसना, हे बिल्डर व्हडले व्हडले धंदेकार आसा पळय, व्हडले बिल्डर लॉबी आसा, दिल्लीची लॉबी आसा पळय, तांकां जाय तशें वचोंक मेळटा, भितरल्या भितर भेटी घेता तेंच्यो. आनी तेका लागून ह्या ऑफिसांनी आसता. आनी जेन्ना ऑफिसांनी चल्ल्यार तेंचे फोन स्विच ऑफ आसता, म्हणल्यार कोण उलोवपाक रेडी ना. सेटिंगां तुमी पळय कसले लेवलाचेर चालू आसा ही सेटिंगां. आतां तेका पासून सांगलें, तुमची सेटिंगां आसा म्हणून तुमी हें करिना. आयज ही ही जी चिंबलाची फायल आसा हें अजयान सारकी तांकां सांगली आनी तितून क्लियर कट दाखयलें की कशें काम चालू आसा तें. आनी अशेंच चालू आसा आख्खे गोंयभरान डिस्ट्रक्शन हाय लेवलाचेर चालू आसा. आनी ह्या 39A जे एमेंडमेंट हाडला चेंज ऑफ झोन, हितून तरी म्हाका दिसता गोंय हें काबार करून उठलेलें आसा. गोंयचें खंयचोच जें पर्यावरण आसा तें आख्खें सोंपयतलें. आनी हेकाच लागून जो पयर आमी एक प्रेस कॉन्फरन्स पळयली गोवा अगेन्स्ट 39A, हे जे प्रेस कॉन्फरन्स पळयली आमी, हितून हितून खुबशे गोंयकारांनी एकटे जावन तेंच्यांनी सांगलें की आमी ह्या विरोधान प्रोटेस्ट करतले, आमी ह्या विरोधान भायर सरतले म्हणून. आनी आमी तांकां सांगपाक सोदता की गोवा अगेन्स्ट 39A हेंकां आमचो पूर्ण तेंको आसतलो, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचो, म्हाजो आनी प्रत्येक आमच्या क्रांतिकारी गोंयकारांचो पूर्ण तेंको आसतलो. कारण आमकां नाका असले एमेंडमेंट जे एमेंडमेंटान गोंय गोवा उरलेलें आसा. आनी जेन्ना आमी इन्फॉर्मेशन मागता ती इन्फॉर्मेशन सुटकेस सुटकेस हे हांगा चालू आसा. 16B जेन्ना हाडलेले, 16Bच्या टायमारूच तेंच चालू आसलें, सुटकेस सुटकेस. आनी आतां 39Aच्या अंडरूय तेंच चालू आसा. आनी हे करप म्हटल्यार जो परिवर्तनाचो बीजेपी सरकार म्हणटाले, आयज परिवर्तन न्हू, हेंच्यांनी आख्खें सोंपोवपाचें सरकार जाल्लो आसा. म्हटल्यार जेन्ना करतले परिवर्तन, हेंच तें परिवर्तन काय कितें हें आयज प्रत्येक गोंयकारांनी चिंतपाक जाय. आनी हेंकां धडो शिकोवपाक आमी फुडाकार घेवपाक जाय. आमचो पूर्ण तेंको आसतलो गोवा अगेन्स्ट 39Aच्या हितून. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे सगळे वांगड्यां कडेन मागता की आमी सगळे एकजूट जावपाची गरज आसा आनी गोंय हें फुडें आमकां साल्वार करपाक जाय. हांव मागता अजया कडेन की तेणें ब्रीफ करचो. गोंयचो chief secretary, deputy collector, SP, इतले व्हडलो पुलीस फोर्स, सांत आंद्रेचो आमदार, बाकी सगळे गोंयकार, एका हो राण्याचो पोर आनी राण्याच्या पोराचे पोर सगळे कशे नाचयता हे आमी 3 दिसां भितर कळ्ळें. पुलीस सकाळीच्यान रावला, कलेक्टरान सांगलें आमकां तुमचे डॉक्युमेंट्स कितें अर्दे रेडी आहा ते कलेक्ट कर म्हणून. थंय गेलो तो कुमार आयजूय ना. सो हितून एकूच उपाय आसा, हेंकां आतां अशें ओगी रावन फायदो ना. आनी जो आपल्याक स्वताक नंबर 2 समजता, नंबर 2 समजता राण्याचो पोर, तेका कशें गोंयकार तेच्या फाटी लागला आनी कशें गोंयकारान एक उलो मारला. लास्ट विकूच आमी पळयलें की गोंयकार, जागृत गोंयकार रेडी जाला 39Aच्या अगेन्स्ट, जे न्यू अमेंडमेंट 39A तेच्या अगेन्स्ट तेंच्यांनी एक प्रोटेस्ट ऑर्गनायज केला. फुडल्या बेरेस्तारा 22 तारीख हांगसरूच ह्याच मेन ऑफिसान 10 तेंच्यांनी प्रोटेस्ट ऑर्गनायज केला. आनी त्या प्रोटेस्टाक सगळे RGP आनी सगळे बाकीचे गोंयकार आमी तांकां सपोर्ट करतले, त्या प्रोटेस्टाक आमी हाजीर रावतले. आनी हे राण्याचे पोर आनी हे राण्याचे पोरांचे पोर सगळे कुमार जावं, थंयसरलो तो जयदेव जावं, हांगासर तो राजेश जावं, हांकां कशें जागार हाडटले RGP आनी बाकी सगळे गोंयकार मेळोन आनी जे जे गोवा अगेन्स्ट 39A ते सगळे मेळोन कशें एका जाग्यार हाडटले आनी कसलो आमचो हो विरोध दाखयतले तेगेर ते ताका तेन्नाच कळटलें. 39A नासतना इतलें जाता. हांवें ही फायल दाखयली राजेशाक की आमी सादे मनीस न्हू, एक प्रोफेशनल मनीस तुमकां कंप्लेन करता, कंप्लेन आमकां रिप्लाय येना. 39A नासतना इतलें जाता आनी 39A नासतकीर कितले येतले जातले तेच पळोवपाक आमी सगळ्या गोंयकारां कडेन, आमचे स्पेशली आमचे रेव्होल्युशनीज आहा जे एका उलयत तर केन्नाय रेडी जाता, तेंचे कडेन मागता की सगळ्यांनी ह्या प्रोटेस्टाक पार्टिसिपेट जावचे. आपले विलेजीस, आपले गांव जो मेगा प्रोजेक्ट्स येता नाल्यार टीसीपी डिस्ट्रक्शन करता तेजेर आवाज उठोवपाक पार्टिसिपेट जावचे. हो protest Goa against 39A फुडले थर्सडे, हे थर्सडे 22 तारीख टीसीपी हेड ऑफिसान पाट्यार 10क जातलो. ताका रेव्होल्युशनरी गोवन फूल पाठिंबा दिता. देव बरें करूं. ज्यान तुमकां सांगलें, एक तुमकां खरेंच काळजांतल्यान उलो मारूंक सोदता की आमी भायर सरपाची खूब गरज आसा. आयज गोंयकारांक आनी गोंयांक राखपाक जाय जाल्यार आमी भायर सरपाक जाय. आयज आमचें अस्तित्व राखपाक जाय, गोंयकारांचें अस्तित्व राखपाक जाय जाल्यार आमी भायर सरपाक जाय. आयज समज आमी भायर सरना, फुडल्या पिळगी आमची उरपाची ना. गोंयकार ही मायनॉरिटी जातली, गोंयकार सोंपतले आनी गोंयकारांचें जें अस्तित्व आसा आयज धोक्यान आसा. आनी हो जो टीसीपी डिपार्टमेंट आसा आनी टीसीपी मिनिस्टर आसा, हे गोंयकारांक धोक्यान घातलेलो आसा. गोंयकारांक काबार करपाक उठलेले आसा, षडयंत्र रचलेलो आसा की गोंयकार सोंपया. म्हटल्यार आयज असो टीक टीक बॉम्ब केल्लो, तयार केल्लो आसा. तो बॉम्बाचो बटन ऑन केला. हो बटन जो ब्लास्ट जातलो पळय, तेन्ना गोंयकार सगळे सोंपतले, गोंयकार काबार जातले, थोडेच मोजके गोंयकार उरतले. सो प्रत्येक गोंयकारा कडेन काळजांतल्यान आनी एक पांयां पडून तुमकां उलो मारता की तुमी फुडें सरात, तुमी सरना. आनी ह्या बीजेपी सरकार, हो नालायक बीजेपी सरकार, जेंका आयज मातूय पडलेलें ना गोंयकारांक. आनी जे तुमी पळयता आसतले की प्रत्येक वेळा ते कशे गोंयकारांक यूज करता आनी गोंयकाराचेर फोटो मारता, हें तांकां दाखोवपाक जाय. कित्याक गांव गांवांनी तुमी पळयता कसले डिस्ट्रक्शन चालू आसा, कसले व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता आनी ते प्रोजेक्ट व्हडले दिल्ली लॉबी, भायली लॉबी ज्यो आसा त्यो येवन येवन व्हडले प्रोजेक्ट बांदून गोंय सोंपोवपाक उठलेले आसा. सो प्रत्येक जाणा कडेन परत एकदां विनवणी करता की तुमी सगल्यांनी एकवट जावन 22 तारखेक येवचे आनी हें गोंय राखपाक हातभार लावपाक. देव बरें करूं.